म्हज्या मोगाच्या भावांनी अर्गा तुका जिजू, स्तुती तुका जिजू, महिमा तुका जिजू, वंदन तुका जिजू. सर्वेश्वरा बेसुंदी, जेजू बेसुंदी, पवित्रात्मा बेसुंदी, त्रिएक देवा बेसुंदी. मोगाच्या बाप पूत आनी पवित्रात्मा एकवटान देवाची स्तुती करूंक गायले म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. म्हजें नांव अमित फेर्नांडीस, बैंदूर. मोगाचें हांव फस्ट हांगा वळख जावचे पयलें म्हाका हे पवित्र पुस्तकाची वळख कांय ना आनी म्हाका पेज बी खबर ना कशें काडचें म्हूण. आनी हांव हांगा येवचे पयलें परगांवांत वयचे पयलें हांव देवा लागीं एकूच मागता, देवा म्हाका बरें काम दी, बरें सांबाळाचें आनी तुजी वळख जावंका आनी देवाची भुरगीं कर, म्हाका देव बिरेन वाडय. हेजें म्हाका मिनींग खबर ना. देवाची भुरगीं कहले तुजी वळख जावंका, देव बिरेन वाडय, हें म्हाका कांय खबर ना. आमच्या कुटुंबांत पयलीं दोन रिवाज नियमशास्त्र पाळणें येयल्लें, ताका नमस्कार एका नमस्कारचें म्हाका कांय खबर ना. आतां हांव जेजूक मात्र बापाक मात्र नमस्कार करता आनी जेजू थंय हांव एकवटान जिवन आसा. आतां म्हाका हांगा येवचे पयलें एक देवाचें वळख कांय नासलें. हांवें ऑलरेडी सांगलां पाद्र जेरी पाद्र मुखांतर आनी हांगाचे ब्रदर आसात, रिक्सन ब्रदर आनी स्टॅनी ब्रदर, मागीर एंड्रू ब्रदर आनी आमचो विक्रम ब्रदर, तशेंच आमचो जेरी फादर आत्मीक बाब म्हजो. तशेंच स्क्वायर आसात, जिल्सन दट्टू आनी शरण पिंटू आनी उरले जायते आसात. पूण हांव एक कांतर आयकात हांगाचे म्हाका जायते म्हाजें एक बरेंपण जाता आनी म्हाजे भितर काले वायट आसा पळय मेळ्ळें पुरा धुवन काडटा कांतर. ते कांतर नॉट ओन्ली कांतर ते हे पळयतात बरयल्ले पाद्रबान बरयल्ले कांतर इतले म्हाका मस्त चड आनी चड मस्त म्हाका ते रोमला काळजा भितर. आनी ते आमचे शरण बायेचे ताळो आनी जिल्सन दाटूच ताळो, ते ताळो सांगात सॉंग आनी पळयतात बरले ते कुरपाचे पाद्रबान बरयल्ले ते स्वताचे उतरां म्हाका मस्त वळख जालें हांगाचें. आनी म्हाका आतां हांव लास्ट टायम येताना हांव शिकलां, हांवें चड कांय शिकून हांवें SLC केला, 2 वर्सां ITA केला आनी 4th सेमिस्टर डिप्लोमा डिस्कंटिन्यू केला. पूण म्हाका आनीकी देवाची वळख ना बायबलाचें, इजाइया रोमन धर्मकृत तें म्हाका कांय खबर ना. म्हळ्यार हांव वाच जाल्लो वाचचें नॉर्मल आनी बंद करचें बूक जालें. म्हळ्यार देवाची वळख ना, देव कोण, जेजू म्हजे खातीर काले केला, सर्वेश्वर संवसार आसा की ना म्हाका म्हळ्यार कांय खबर ना. वट्ट वाचचें, कोणें सांगलें वाज पयत पासून वाज तूं, हांव वाचलें काला टायमपास. पूण आतां देवाची वळख जाला. जिवीत म्हळ्यार म्हाका खबर नासलें. जिवीत म्हळ्यार कालें सर्वेश्वर सत्मांचें आनी तांणी पाटयल्या जेजू क्रिस्तवी आमी जिवोवचें, बाप पूत आनी पवित्र आमी एकवटूंचें, हें जावन आसा आमचें खरें जिवीत. हें आम साश्टें जिवीत जावन आसा. हें म्हाका मागीर हांगाचें शिकोवन आयकले उपरांत म्हाका जायते जेजूची वळख जालें. बाप पूत पवित्र म्हणजे एकवटान हांव जिवंक हांवें प्रयत्न केले. एक्चुली म्हाका हांगाची वळख जालें 2023 ऑगस्टांत. पूण बापच करेक्ट जेजू क्रिस्त बापाचो पूत आनी ताका देवान मेल्यान जिवन उठयला आनी काळजान हांवें सत्मांचें म्हण म्हाका करेक्ट काडलें 2024 ऑगस्ट सप्टेंबर नियर बाय. म्हळ्यार 1.5 वर्सां 2 वर्सां लागीं जालीं म्हाका देवाची वळख जावन हांगाचें. आनी आतां सांगलें आमचें हांव भावार ते साक्स दिवंक घेवचे पयलें हांव 1.5 वर्स पयलें सोपण हांव थिंक करता हांवें बी भावार साक्स दिवंका, हांवें देवान केलें सर उपराक अर्घा दिवंका, म्हाका एक भाग फावो कर जेजू, म्हाका मरण येवचे पयलें जिवितांत वरचे पयलें साश्टें जिविताक सरकार म्हाका एक भाग फावो कर हांगा भावार साक्स सांगूक. ते म्हाका देवान फावो केला लास्ट डिसेंबर म्हयन्यांत. देखून देवाक हांव काळजा मन आत्म्यान कुडी अर्घा दिता. आनी म्हाका देवाची वळख जावची मस्त. एक तर पयलीं हांव आयकलें म्हाका समजना कांय काले म्हळ्यार इतले ब्रदर आसा, रिक्सन ब्रदर जावंक पूण हँड्रू ब्रदर, स्टॅनी ब्रदर, मागीर आमचो विक्रम ब्रदर आनी आमचे पाद्र मस्त म्हाका कांय समजना काल म्हाका खबर ना. म्हाका ते हांवें सांगलें लास्ट टायम सयतान आमच्या मनान आत्मीक कुरडे केलात, आयकूंक दिना, अशी वाजलो बंद करून दवरियलो. पूण हांव देवा लागीं एक मागलो, जेजू म्हाका बरें काम दी आनी तुजी वळख जावंका आनी म्हाका बरें रूम जाय तुजें पयत पासून वाजूक. पळयत वाजचे रूम सोडन देवान म्हाका बरो जागो दिलो. कुवेट हांवें सांगलें लास्ट टायम बरें काम दिलां, मागीर सर खातीर उलोवन लास्ट टायम म्हळ्यार बरें काम दिलें म्हाका सरा मुखांतर. म्हळ्यार इतलो बरो सर म्हळ्यार हांव हर एक टायम ब्लूटूथान आयकय पाद्रबाचे सॉंग डावनलोड करना ओर म्हणजे 2 वर्स म्हणजे मोबायलार पुरा हांगाची शिकोण पुरा आयकोवचें आनी दुसरें कांय ना. हेच म्हजें जिवीत जेजूक समर्पिवचें ना. फेसबूक म्हळ्यार अप्रूव पळोवचें, म्हयने एक फावटी ओपन केल्यार जालें, कोणी मेसेज केल्यार ताका रिप्लाय दिवचें. कसलें इमर्जन्सी आसल्यार फेसबूक वॉट्सॅप क्रिकेट हे हांव सोडटा. कारण देवाक कांय टायम दिवंका, देवाची म्हाका वळख जावंका. ते टायम हांवें मोबायलाक दिल्ल्या खातीर देवाक आज हांव तुमचे म्हाका उबें आसा हें हांव सांगूक मस्त खुशी व्हरता. मागीर आयकता हांव लास्ट टायम एक्चुली म्हाका डिसेंबर 12 हांव कुवेटून येता. कुवेटून येयल्या उपरांत हांव चिंता फस्ट कुवेटून डायरेक्ट हांगा यो. हांव फ्लायटार बसता, फ्लायटार बसून
शरण बायाच्यानी सॉंग आसता पात्रांव बरयल्लें हांव ते सॉंग डावनलोड केले फ्लायटार आयकता 4.5 घंट्याची वाट पूण 3 घंटे कंटिन्यू सॉंग आयकता देवाचे पूण म्हाका त्या दिसांक फावूंक जायना येवंक फावूं जायना एक्चुअली हांव लास्ट डिसेंबर 11 तारीख सांजे हांव पॅकींग स्टार्ट करता इंडियांत येवंक पूण म्हाका लास्ट एक रिट्रीट उरता इन्नर हिलिंगाचे ते डिसेंबर हांव सेम टायम पॅकींग करता हांगा इन्नर हिल येवंक आनी हांव 12 रातीक हांगा पावता हांगा 12 स्टार्ट जाता हांगा इन्नर हिलिंग रिट्रीट ते एक म्हजे भाग म्हणत एक्चुअली हांवें डिसायड केलें डिसेंबर 12 तारखेर पूण देवान म्हाका फावो केल्लें जानेवारी 12 तारखेर हांगा येवंक ते एक म्हाका महिमा जावन आसा देवाक आनी देवान सांगलां तूं म्हाका सतमंच जाल्यार देवाचे महिमा पळयतले वय मोगाचे न्हू लास्ट टायम जेजू क्रिस्ताचे भावार दोरी रोमाग्रामर 10:8-10 म्हणटा व्हड समाज भावार दोरी तूं बचन तुजे घरान बचतले आनी देवान मेल्ल्यान जिवन तोटयला आनी बापाक मेल्ल्यान जिवन तोटयला काळ सत्मंका तांकां जिवीत सोडून मेळटा वय म्हाका मेळ्ळा पूण म्हजी फॅमिली मेळका न्ही तांकां बी वळख जावंका वळख आसत पूण अर्दम बरदा हांव लास्ट टायम म्हजे बायल भुरगे आपोवन ट्राय करता पूण म्हाका सैतान एक अटॅक करता काल हांगाच ऑन द वे डावनार येताना म्हाका सडनली म्हजे फाटल्यान टायर पंक्चर जाता हांव चिंतलो गेलें म्हण आज आमी हॉस्पिटल एडमीट जावचें पुरा कांय ना पूण देवान कळ्ळें म्हणल्यार कीर्तन 91 11 वर्ड सांगता म्हाका सगळ्या पैंडा राखच्याक आपल्या दुतान आदन दिल्या ते हांव सतमातून हर एक टायम वयता म्हाका एक ब्लड बी म्हाज्या पांयांतून म्हाज्या भुरग्याक कांय जायना देव राखता ते म्हाका देवाची महिमा मागीर हांव येता म्हाका जायते वळख जाता हांगा भुरग्याक आपोवन हाडटा मागीर मम्मीक बी आपोवन हाडटा पयर म्हाज्या मम्माक बी आपोवन येयलें कळ्ळें देवा हांवें भावार देवाचें धरिला तूं बचाव जातालोय तुजे घराणे बचाव जाताले हे हांवें काळ सतमंतलां आज जायत आसा मुखार बी जातालें मध्य आडकड येतालें पूण हांव जागो आसा चतूर आसा सरपा भशेन मस्त रेडी आसा कळ्ळें प्रॉब्लम फेस करूंक आनी शिवाच्या कोणाक गेलचें म्हण शिवा भाशेन सैतान राखीत आसा आमकां ते म्हाका काळजांत रोंबला पात्राबान सांगलें म्हाका शिवण आनीक उगडास आसा आनी वडोळ सांगलें आमच्या स्टॅनी ब्रदरान आमकां जायते आजाप केल्यात ते हांव सांगूंक खुशी व्हरता म्हाका जेन्ना हांव लास्ट कुवेट आसतना महाबल एक बीच आसा थंय हांव दर्यांत बुडतो आसलो पूण म्हाका देवान बचाव केला बचाव केलें कशें म्हणल्यार देवा खबर आसलें आमी ह्या दीस दर्यांत बुडता म्हण कळ्ळें आमी मासली धरूंक वचताले हांव आनी सादीक म्हणल्यार कुमटाच म्हजो फ्रेंड देवान म्हाका राखला कळ्ळें म्हणल्यार एक हप्ते पयलें आमकां एक मनीस स्विमींग शिकयता ते म्हाका स्विमींग कांय खबर ना दर्यांत कशें करचें म्हणून एक हप्ते पयलें देवा खबर आसा हांव बुडता ते स्विमींग म्हाका यूज जाता म्हूण नेक्स्ट हप्ते हांव ते दर्यांत बुडतना टायमार जेजू म्हणटा मागीर ते स्विमींग केलें पळय म्हाका त्या दीस यूज जाता ते देवाक पयलीं खबर आसलें आनी हांव पयर इन्नरींग करतना जायतीं पथकां बक्षिलात जेजूच्या पवित्र रक्तान म्हजी पथकां म्हजे असले राग मोसर हांकार द्वेश पेल्यांची निंदा करची जडतिकाची फारीपण घेवचें आनी देवाच्या विशयान वायट उलोवचें आनी म्हाका कसले कश्ट येल्यार हांवें जेजू तुका हांव सत मानता कळ्ळें म्हाका कश्ट पूण देवाचे रोयता हांवें ते निंदा करचें आनी देवाक दिले आंगवण हांवें फारीक नासन रावचें आनी पेल्यांच्या स्त्रियांची आशा जायते म्हजे खोटेपण आसले ते पुरा धुवन काडला देवान म्हाका देखून हांव भावार्थना साक्ष दिवंक रेडी आसा